The ongoing 33 kV underground cabling work from Zambauli to Kollam in Sangay has turned into a serious inconvenience and danger for pedestrians and commuters. Due to the late issuance of the work order by the Electricity Department in March, the project, which was supposed to be completed before the monsoon, was delayed. As a result, the trench-filled roads have now become muddy and unstable due to early rains, causing vehicles to get stuck frequently. तुम्ही माझ्या फाटल्यान पळयतात वो वळसो दिसणारो वो व्हळ नासून वो हे रस्त्यार साठलेलें उदक आसा आनी हे उदकाचेच पोना कितलेशेच पोटहोलूय आसात. आतां हे सगळें जावपाचें कारण कितें? मुख्य कारण म्हणल्यार हे पळयात सायडीन जे अंडरग्राउंड केबलिंग जे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे अंडरग्राउंड केबलिंग जे चालू आसा हे सगळे कामाक लागून सायडीन जे खणलेले कारणान हे उदक सगळे रस्त्यार साठटा. तशेंच सायडीक खडून उरलेल्या कारणान सगळे उदक आडोवन थंय सगळे मोव जाल्ले आसा. तशेंच हे सगळे कारणाक लागून हे जे हांगचे जे तिळामळ टू रिवणा ते कळमा हे भागांक जे वचपी येवपी लोक आसा तांकां एकदम हेजे त्रास सहन करपाक पडटा. हेजे पयलीं आमी रिपोर्ट केल्ले गाडी मुंगरल्ल्यो तशेंच सायडीच्यान गाडयांक वचपाक ब्लॉक जाताले सगळे सायडीन खणून दवरले कारणान हे सगळे अशे त्रास जाताले. आतां पळोवंक शकतात हांगा ह्यो गाडयो येता वयतात. आतां हे अशेच भाग कितलेशेच कडी हे रस्त्याक आसात. हे रस्त्यार सगळे कडेन उदक साठलेलें आसा. आतां पळोवंक शकतात ह्यो गाडयो कश्यो वयतात. आतां 4 व्हिलर हांगच्यान इजी वचोंक शकता पूण 2 व्हिलरांक खंय तरी हितूक पॉट होल आसात ते खंय तरी दिसना. त्या खातीर खंय तरी हे पॉट होलाक तेंची 2 व्हिलर पडटा आनी तांकां इंजरीज जाता आनी अशी जाल्ल्योय बी आसात. खणून दवरले काय म्हाका हें पळय आतां हें आतां कशें कितें आतां वचपाक येवपाक म्हाका एक सांग कोण एमर्जन्सी कितें आसा जाल्यार चुकून हांव म्हाज्या पर्सनल गाडी घेवन गेलो जाल्यार आतां येवपाक कशें आनी वचपाक कशें झूम करून सगळे गाडयेचे पिड्ड्यार कोण मनीस तर कितें आसा न्हू कितें डिलिव्हरी बीन जावपाक आसा न्हू जाल्यार रस्त्यान कशें येवपाचें. रस्त्यार पळयल्यार आतां 3 वर्सां जालीं रस्तो पळयलो जाल्यार मनशान कोणी कांय हेंच करपा ना गाडी चलोवपा ना आनी कांय करपा ना. आतां पावसा टायम जालो आतां खणून दवरल्यार कितें तेंप जालो खूब तेंप जालो. तुमी येता वयता हे सायडीच्यान आमी डेली कंटिन्यू आसता आनी आतां उदक भरताय रस्त्याक भरपूर भरता पळय आतां हें पळय उदक पळय गाडी पळय कशी इतके खंयच्यान वचपाचें झूप करून मुखाल्यान रातचे बितचे बायका बीन भरपूर त्रास जाता. बायक येयले न्हू बायक सुद्दां खूब त्रास जाता. फाल्यां ताका मातसो सुद्दां सायडीन गेलो न्हू जाल्यार जालें पडपाचो मोडपाचो कत्या भार आनी कांय ना. आयज आमी रिवणा कोळमा ह्या रोडार आसा आनी तुमी जाणा आसतले ह्या रोडार ह्या दिसांनी एक काम चालू आसा इलेक्ट्रीक अंडरग्राउंड केबलिंगाचें आनी हें काम मार्चाचे 27 तारखेर तांकां ऑर्डर मेळिल्ली. आनी तुमी जाणा आसतले पावस लागीं पावला. पावस आतां ह्या म्हयन्याक खंयच्याय दिसा पडोंक शकता आनी पावस आसतना हे रोड फोडप सारकें आसना. हेंच्यांनी तिळामोळ साकून हांगा तिळामोळ शिरवय त्या जंक्शनार साकून हांगा रोड आतां वाको फोडून दवरला. एक सायडीच्यान रोड फोडलो तो फोडला रोड मदल्यान फोडून दवरला आनी आतां रोड फोडून तेजे जे ताबडतोब रिइन्स्टेटमेंट करपाचें आसा तेंय तेंच्यांनी केलें ना. Like, subscribe, and get notified.